हांगा स्पेशल ड्रायव्ह केला. आतां तुमी पळयला आमी स्पीड राडार लायला. हो एक पयलीं फाटीं तुमकां खबर आहा एक एक्सिडेंट बी जाल्लो आनी मोस्टली ब्रिजार न्ही आमचे जे मोटरिस्ट आसता ते ही जी ऑरेंज लायन बी आसा ती ते ओवरटेकिंग करता, कोण स्पिडीन येता, ताका लागून एक्सिडेंट जावपाक शकता. एक म्हणजे हांगा रेग्युलर आमचो स्टाफ बी आसता, पूण हांगा आमी ओन्ली ओवर स्पिडींग ओवरटेकिंग केसी करपाचो तो राडार लायिल्लो आसा. दुसरी एक गोष्ट आसा तुमी पयले आमी आतां आमचे PWD इंजिनियर नॅशनल हायवेचे ही तांकां घेवनूय आमी ब्रिजाचें इन्स्पेक्शन केलां, कित्याक आमी थंय एक डिलिमिटर लाय म्हूण तांकां सजेशन धाडलें. सो ताका लागून आमी थंय आज इन्स्पेक्शनूय दवरिल्लें जॉयंट. सो तेय पळोवन गेले आतां. दुसरें आमी ताका थोडी सजेशन केल्या, म्हणजे फॉर एग्जाम्पल कितें बुशीज आसा ती कट कर. पूण पयल्या त्यो झाडां बी अशीं आयल्या पूण चलत वता तांकांय त्रास जावपाक शकता तें तांकां सांगलां. प्लस सबंद आमच्या गोंयांत आतां ट्रॅफीक आमी सगळे केसी करतात, पूण स्पेशल ड्रायव्ह सो आमी एनफोर्समेंटा बरोबर आमी हाजें एज्युकेशन ड्रायव्ह जी चालू आशिल्ली ती आमी मातशी चड वाडयल्या. लोकांक समजावपाचो प्रयत्न केला की ड्रायव्हिंग तुमी स्कूटर रायड करतना जावं टू व्हिलर हेल्मेट घाला. सीट बेल्ट हो केन्ना केन्ना पळयलें वता की ड्रायव्हरच घालता. अकॉर्डिंग टू लॉ सीट बेल्ट हो ड्रायव्हर को ड्रायव्हर आनी इवन फाटल्यान बस तांकां सुद्दां मॅन्डेटरी आसा. सो आमी आतां ते सगळे तरेची अवेरनेस चालू आसा आमचो. सबंद गोंयभर चालू आसा, पण तशीच आमची सावथाकूय चालू आसा. सर आणि काय रोडाचे प्रॉब्लेम्स आसा त्या संदर्भात कितें उलयले तुमी ते तांचे रोडाचे प्रॉब्लेम आसा ते ऑलरेडी आमी तांकां सजेशन धाडलें फाटीं एक्सिडेंट जालें तेन्ना. ते व्हेरी सून आमचे PWD ऑफिशियल्स आसा पळय तांणी म्हाका आतां हें केलां की ते करतले म्हूण. मेनली ते बाणस्तारी पळय भितरल्यान एंट्री ह्या रोडाक घेता न्ही थंय लायट ना कांय ना रातच्यो लोक आनी थंय व्हेकल्स रातच्यो खूब आसता थंय पार्क केल्ल्यो. बरें ताजेर आमी जें कितें आमचें सजेशन आसा तें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक बरयतले. इवन रातचे जाल्यार आमी ऑथॉरिटीज आसा तांकां बरयता आनी जे व्हेकल्स आसा तांचेरूय आमी एक्शन घेतले केन्ना सरप्रायज हें करून. आनी आमचो जो कावंटर पार्ट आहा पुलीस स्टेशन इवन रातची लेट बी दवरता जाल्यार हांव म्हजो जो DYSP आसा कलीग ताकाय रिक्वेस्ट करतलो अशें अशें जाता. सो आतां अल्कोहोलीक कितें सर सद्या तुमकां कितें मेळ्ळा अल्कोहोलाचे सद्या आतां हो खरें थंय आमी सावथभर सगळ्या केसी केल्ले आसा. रायट नाव म्हजे कडेन एक्झॅक्ट फिगर ना. सो फोन ना जाल्यार हांगा केल्यार तूं दाखय जाता आज केल्या उदक कोलवा केल्ले आसा. कोलवा सद्या तरी हांव आतां 3 आयला मडगांवच्यान 3 जाल्ले आसा. मडगांव जाल्ले आसा. सो सावथ इस्ट सगळे गोंयाभर आमी करता. ही जी केसी करता हाजे फाटल्यान आमचो उद्देश इतलो आसा की जो कोण सोरो पिवन चलयता ताणें आपल्याची सेफ्टी आनी दुसऱ्यांक त्रासाक घालचो न्ही. आनी सोरो पिवन ड्रायव्हिंग करपाचें अलावड ना. सोरो पिवपाचें कांय बंधन ना, पूण जो कोण गाडी चलयता किंवा रायड करता ताणें बिलकुल सोरो पिवचें न्ही असो आमचें हांव अपील करता सगळ्यांक. आनी स्टुडंट्स विदाउट लायसन्स तांचेर कितें तांचेरूय कारवाय आमी अंडर विदाउट MDL आमी केसी करता. अंडर एज आसा ताजी करता. ताजे नंतर ताजे आमी रिपोर्ट धाडटा आतां कन्सर्न ऑथॉरिटी कोर्ट आसा तांकां आमी रिपोर्ट धाडटा. आनी स्कुलांचे आमचे अवेरनेस चालू आसा. नॉट ओन्ली स्टुडंट रिक्षा ट्रक ड्रायव्हर सगळ्याक अवेरनेस चालू आसा. सो आतां ही सद्या तुमचे ड्रायव्ह सगळ्याक सावथाक सगळ्याक चालू आसा. होल सावथ डिस्ट्रिक्टात चालू आसा. आमचेय चालू आसा. पुलीस स्टेशनाची चालू आसा. आनी हाजो फाटल्यान उद्देश एकच आसा आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकांक अपील करता तुमचोय जीव सांबाळा दुसऱ्याचो. गाडी रूल फॉलो करून चलया. फास्ट चलयनाका, पिवन चलयनाका. जे कोण टू व्हिलर चलयता तांणी प्लीज हेल्मेट घालचें ISI मार्क. आनी इवन फाटल्यान पिलियन रायडर बसता तांणी सुद्दां हेल्मेट घालचें. कित्याक अशें पळयलें गेलां की टू व्हिलरार जितले एक्सिडेंट जाल्या थंय अबावट 60-70% ओन्ली चड अशीं लोकांक रायडर आनी पिलियन रायडर आहा ताका हेड इंजरी जाल्ली आसा.